सर आयज तुमची दिल्ली व्हिजिट जाली. आता सध्या रिशफलाच्यो गजाली आयकपाक येताले आनी तुमची दिल्ली व्हिजिट कितें आशिल्ली एकंदरीत मुख्य ना तुमी दिल्ली विजीट म्हाका सांग. आज मुख्यमंत्र्याची जीएसटी कावन्सिलाची मिटींग आशिल्ली. ताका जोडूनच आमी जे फॉरेस्ट मिनिस्ट्रीची कांय जे विशय गोंयची संबंदीत आशिल्ले त्या विशयांचेर डिस्कशन करपाक आज ताणें अपॉइंटमेंट घेतली. आनी तातूंत मध्ये म्हजे 2 विशय आशिल्ले. एक म्हणजे तिरवाळ म्हणटा तो वायल्ड लायफ सेंच्युरी आशिल्लो जावं की ताजे संदर्भांतले फॉरेस्ट क्लियरन्स जाय आशिल्लें. तशेंच नडकें जो गांव आसा ताका रस्तो आनी ब्रिज अशे 2 विशय आशिल्ले. आनी ताजे तो एरिया वायल्ड लायफ सेंच्युरी येता आनी ताजे फॉरेस्ट क्लियरन्स जाय आशिल्लें. त्यामुळे गेले सादारणशे आमी 1.5 वर्सां फॉलोअप करताले. पूण ते विशय रिजॉल्व जायनाशिल्लो की कंपायल करप परत परत ते फाटल्यान धाडटाले. आनी त्या संपूर्ण जी प्रोसेस आमी कंपायल करून धाडलेली आसा आनी त्या संदर्भात फॉरेस्ट मिनिस्टर भुपेंद्रजी यादव आसा तांकां सांगपाक हे सगळे इश्यूज म्हणजे जो थंयच्या लोकांक कितें कितें बाबा कशा प्रकारचे त्रास झेलचे पडटा आनी त्या संदर्भात एक्सप्लेन करपाक मुद्दम आयिल्लो. आनी त्यामुळे सकाळी 9 वरांचेर मिटींग जाली आमची आनी अन्य विशय मुख्यमंत्री हाडिल्ले आनी ते विशय सोंपोवन हांव गोंयांत येवपाक आयलो आनी मुख्यमंत्र्याच्या जीएसटीच्या मिटींग आनी बाकी आनी ताचे विशय करपा खातीर ते दिल्ली आसात. ओके. सो आनी तुमची अमित शाह बरोबर अशी मिटींग तशी कांय नाशिल्ली? म्हजे आनी कोणा बरोबर मिटींग हांव केवळ जे आसा म्हजे 2 विशय जे फॉरेस्ट मिनिस्ट्री आशिल्ले त्या विशया संदर्भात हांव डिस्कशन करपाची फॉरेस्ट मिनिस्टर मेळपाक आयिल्ले. हय. आनी त्याच बरोबर जे आसा न्ही आमचे पर्यावरण मंत्री अलेक्स सिकेरा आसा न्ही ताका मेळपा खातीर हांव आयिल्लो. ओके. सो हे करून तुमी रिटर्न येता?